हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सगल्यांक माय मोगाचो येवकार मुगेले यूट्यूब चॅनलान. आज तुमच्या मुखार दवरता खबर. जाय जाणांक म्हाकाय बी त्रास जाले, कित्याक फ्लायट आमगेल्यो सगल्यो कॅन्सील जाल्यो. हांव वचपा आसलो 3 तारखेर, ती फ्लायट कॅन्सील जाली. पूण मुगे इन्शुरन्स आसा, पूण आतां म्हाका तेमी 48 hours राव म्हणा जे मुगे हें करपाक अशें. म्हणटरी तुमी चोयलां आसतलें ही मारामारी जाताय आनीक हितून मेन कोण आहा. जेन्ना तुमी जाणाय अमेरिकाक इराकाक तेवढे मारलें, सदाम हुसेनाको कांय मेळोना. सगळी कंट्री आपआपल्या कंट्री सांबाळपा जाय म्हूण कितें कितें जाल्यार इक्विपमेंट ते सगळें दवरताय, जावं बॉम्ब हें तें दवरताय, कित्याक दुसरी कंट्री अटॅक कोना जावपा जाय. पूण अमेरिका एसो कंट्री आहा ती आपल्या घरा सगळें दवरता, पूण दुसऱ्याच्यान दवरपा जायना. हो केसो कायदो तें म्हाका कांय समजीक मेळना. म्हणटरी हांव एक एग्जाम्पल सांगत तुमकां. आतां एक सुणें हांव मुगे घरान दवरतां, मुगे घर चोवपाक राखपाक, आनी दुसऱ्यागे घरान दवरलें जाल्यार म्हाका कितें आडकोड जाता. अमेरिका आपल्यागे हितून सगळें दवरता, पूण दुसऱ्याक हितून आसल्यार तें केसो आडकोडी. वीथ थिंगा अमेरिका आहा, वीथ थिंगा इंटरफियर जाता. हें मुगे चिंतप प्रमाणे हें सारकें ना. आतां अमेरिका हें कोन्न आख्ख्या संवसाराचेर इतली हें येयलो आहा. जावं गॅस, पेट्रोल, मेंगाई, लोकांगे काम गेलां. आतां फ्लायट कॅन्सील जाताय आनी कितें जाता, हें सगळें जाता तें अमेरिका लागून जाता मुगे चिंतप प्रमाणे. आनीक तेंगे चड कितें लोकांगे पेत्र चोरपाचें. पूण हांव कितें म्हणटा, दुसरें कडल्यार टेररिस्ट, आनी ते कोत जाल्यार टेररिस्ट न्हू. तेमी आतां इस्कुलाचेर, इराणा इस्कुलाचेर आनी कित्याचेर बॉम्ब घालन सगळीं निसंटन करून वयलां. भुरगीं कितू धाकलीं भुरगीं मेल्याय आनी कितें जालां, सगळें हें जालां. तुमकां कितें दिसोता हेजेरी? कित्याक मुगे भाशेन म्हाका दिसोता हें सगळें जालें तें अमेरिकाना लागून, वो ट्रंपा लागून. ट्रंप तकलेन सारको ना. सगळीं वयर सकयल केलां आख्ख्या संवसाराचें हें. नाल्यार तुमी चिंतून चोयाय. हांव कितें सांगत तें सारकें वो रॉंग तें तुमी सांगाय. कित्याक पयलीं त्या टायमार सदाम हुसेनाको तेका हें आहा तें आहा म्हूण हें केलें, पूण तेका कांय मेळना. वयल्यान हितू हें कोलें. आनीक मागीर अफगानिस्तान थिंग वचोन हें केलें, सगळें निसंटन कोलें. आनी आतां आनी कडेन आतां इराणा. हांव कितें म्हणटा, तुगेले कंट्री तुमच्यान इक्विपमेंट दवरपा जाता, सगळे बॉम्ब बिमो दुसऱ्या कंट्रीन दवरपा जायना. दुसऱ्या कंट्रीन दवरलें जाल्यार तुका हें जाता, तुगे कंट्री डेंजर आसता. हें सारकें ना, रोजावना. म्हणजे तुका पावर आहा, तुका ताकद आहा म्हूण तुज्यान कितेंय करूं जाता. लोकांगे घरा वचोन दादागिरी करूं जाता. हांव हो विडियो अशें करून घातो म्हूण जाय दिसता हांव चिंतालो. पूण आतां म्हणजे तकल्यान येयलें की तुमच्या मुखार दवरया म्हूण ही खबर. कितें जाता तें संवसारांक. बारीक चिंतिल्लें जाल्यार हितून कोण चुकोता तें तुमी सांगपाचें. मुगे भाशेन म्हाका दिसता तें हांवें तुमकां सांगिलां की हें सगळें जालें तें ट्रंपा लागून. तेणें आख्ख्या संवसारांक वयर सकयल केलां. तेका कोण गेलो ना. तूं मोराय कितें कर, तेका कोण गेलो ना. ती म्हारगाय जाता कितें जाता तेका बिलकूल
चिंता पुना जाल्या तेजेरी आं ताका कित दिसता कितें आपण करतलें ताका सारकें दिसता पूण ताका द्या बरी तेणें झटी तेणें फारीकपण करून दिवपाक पडटली कोण चोय संवसारांक कोण कितें कोता न्हू तें कोणाकूय चूक ना जाण एकल्याक झटी जाण एकल्याक दिवपाकूच जायी आनी फाटल्या दिसा हांवें चोयल्लें ट्रम्प ते बिलिव्हरां आनी आपल्याच्या तकलेचे आदर रायता आनी रजार करून रायता पूण हेजे कोटा तेका अंतस करून तेका खाता आपूण कितें करता तें रॉंग म्हूण पूण सोच्या गेल्यार तो बरो जिद्दी आहा तो आपल्यागे जीत सोडना हे आख्या संवसारा लोकांक तो हें करपाक तेका केशे भाशेन तेका आपण जिखोन जायोच तेका तें हें करूंक जायच निसणटान करूंक जायच आनी दाखोवपा जाय आपण जिखील म्हूण तो जिखोन जाय म्हूण आख्खो संवसारा उजो पेटोवन घायलें तेणें आनीक सगळे संवसार चोयता तेका कोणाच्यांनी आडावपाकूय जायना कोणाच्यांनी कांय करूंक जायना म्हणजे तेको ताकद त्या म्हूण तो कित्यांच कोता आनी आख्खे संवसारा वाट लावन उडयली ही मारगाय बिरगाय जाली तेणें ट्रम्पा लागून अशें करून जावप म्हळ्यार बरें वायट पूण तेका ट्रम्पाक साल्वसांव आसच ना तेका तेणें तेगेली झटी देवा मुखार दिवपाकूच जायी की तें आहा तें आहा तें आहा तें आहा तें करून तेणें आतां हें करून इज्रायल आनी दोनी मेळोन ही संवसारा आख्खी वाट लावन उडयली इतल्यान मुगे हांव विडियो सोंपयतां तुमकां सगल्यांक चड देव बरो करूं आनी कोण सबस्क्रायब केलें ना तें सबस्क्रायब पळय ही मुगे धाकलीशी मॅसेज तुमच्या मुखार दवरल्या कित्याक म्हाका चिंतन येयलें हें तुमच्या मुखार ही मॅसेज दवरल्या हें बरें अशें म्हूण मुगे मनांतलें हांवें सुटकाव करून तुमकां दवरलां तुमच्या मुखार म्हाका कितें दिसत तें तुमगे ओपिनियन कितें तें हांव नको पूण मुगे ओपिनियन म्हाका दोळे मुखार सारकें क्लियरली दिश्टी पडटा ही जावं ना म्हूण ट्रम्पा मिस्टेक ट्रम्पा जिती लागून तो आपल्या गांवांत चोयना कितू लोक अमेरिका लागून कितू लोक भीक मागताय रस्त्यार कितू लोक होमलेस आहाय अमेरिकाक हांवें म्हज्या दोळ्यान चोयले तें चोयना आसतना दुसऱ्यांगे हितून वचोन कंट्री वचोन निसणटन करप हें करप हें रोजाव ना हितून इतल्यान मुगे विडियो सोंपयता आनीक देव बरें करूं कोण सबस्क्रायब करे आनी मुगे विडियो शेअर करे थँक्यू गुड नायट